मोगा मोगाच्या भावा भयणीनो, मनशा जिवितांत हात कितलो महत्वाचो जावन आसा म्हणलें आमकां खबर आसा. आज आमी नियाळचो वांचेल मातेवाचो अध्याय 12 वळी 13. थंय जेजू क्रिस्त सांगता, तुजो उजवो हात लांब सोड. आनी तो हात लांब सोडतस तो बरो जाता, सारको जाता. जर कोणीय तुका कितेंय दिवंक आशेता, तूं तुजो हात मुखार हाडताय आनी काण घेताय, स्विकार करताय. जर तुका मन आसा कोणायक कितें दिवंक, तूं तुजो हात मुखार करताय आनी ताका दिताय. पूण हांगा साबाताच्या दिसा सिनागोगांत एक मनीस आसा. दोनीय संगती दिवच्याक आनी घेवच्याक ताका कश्ट मारतात. कित्याक ताचो हात आकुडलेलो आसा, हात सुकून गेलो आसा. ह्या मनशाची परिस्थिती जेजू क्रिस्त पळोवन ताका सांगता, तुजो हात लांब सोड. आनी तो हात लांब सोडतना हात बरो जाता, गूण जाता. भविष्यात जेजू क्रिस्तान ताका सांगूंक पुरो, हांवें तुका अशें रचूंक ना. हांवें तुका म्हज्या सारक्या आनी स्वरुपायेचो करून रचल्लो. तुका मोगान हांवें रचल्लो, म्हज्या सारक्या आनी स्वरुपायेचो करून रचल्लो. ह्या परिस्थितीक कसो तूं पावलोय? कितें तुवें केलें? हें जाणा जावच्याक आमकां उत्पत्ती ग्रंथ कुमक करून आसा. आमची पयली आवय बापूय आदाम आनी येव आपले हात लांब करतात आनी आडवारलेल्या रुखाचें फळ तीं काडतात. मरणांक तीं आपडतात, पातकान तीं पडतात. तरी देवान तांकां सांडून घालूंक ना. कित्याक देव जावन आसा मोग. मोगान आपल्या हातान रचल्या रुपीत केल्या मनशाक सडवण दिवच्याक एक सडवणेची चरित्रां इस्रायल परजे मुखान देव आरंभ करता. आनी अशें हाताचो प्रभाव सडवणेच्या चरित्रेंत आमकां पळोवंक मेळटा. निर्गमन पुस्तक अध्याय 14 वळी 20 आनी 1. थंय सर्वेस्पर देव मोयजेक सांगता, तुजो हात विस्तारून धर. जेन्ना मोयजे आपलो हात विस्तारून धरता, तांबडो दर्यो 2 वांटे जाता आनी वणटी बरी ते उबे जातात. आनी इस्रायल परजा ह्या सुक्या धरणींतान उतरून वेतात. आनी अशें बासिलेल्या गांवांक पावच्याक देवान आपल्या हातांनी 10 जिविताची उतरां कांतयली. जेन्ना मनीस ह्या जिविताच्या उतरांतान पयस वेता, देवातान पयस वेता, आनी ह्या मनशाची परिस्थिती कीर्तनगार आमकां एक झळक दिता. कीर्तन 137 वळी 5. थंय आमकां अशें आयकूंक मेळटा, तुका जर हांव विसरन जेरुजलेमा, म्हजो उजवो हात घट जावन. हो आकुडलेलो मनीस दुसरो कोणी न्हय, हांव आनी तुमी. वय कुडीन आमचे हात घटमूट आसात, पूण जायते पोटी देवाचो मोग करच्याक, देवाचे उपादेश पाळच्याक, देवाची सेवा करच्याक, पेल्यांच्या गरजांक पावच्याक, अनाथांक कुमक करच्याक, गरजेवंतांक पावच्याक आमचे हात मोटवे जाल्ले आसात, आमचे हात आकुडलेले आसात. ह्या सुकून गेल्या मनशा कुळाचे हात गूण करच्याक देवाचो उजवो हात ह्या संवसारी आयलो. पवित्र सभेचो वडील सांत इरेनेस त्रिंदादी विशयांत उल्लेख करतना अशें सांगता, जेजू क्रिस्त जावन आसा देवाचो उजवो हात. बरी करणी करूंक जायनासलो हो आकुडलेलो हात गूण करच्याक जेजू क्रिस्त आपले नितळ हात कुर्सार खेळयता आनी आपुणच आकुडलेलो मनीस जाता, तुझा आनी म्हज्या मोगा पासत. आज आमी भिवची गरज ना. कित्याक
जेजू ख्रिस्त बापाच्या उजव्या हाताक बसून आसा. आपले गायल्ले हात बापाक दाखोवन निरंतर मुजे पासून तुजे पासून मागणे करून आसा. तोच जेजू ख्रिस्त आज आमकां सांगता, हांवें तुका रचले आसा एका मिसावा खातीर, एका उद्देशा खातीर. तर तुजो हात लांब सोड, बरो जा, सारको जा. अशें तुजे हात लांब सोड पेल्यां थंय, गरजेवंतां थंय, विधवी थंय, अनाथां थंय, गत आदारणांतल्या थंय, पिडेस्तां थंय. तुजे हात लांब सोड देवाचें बोक्षाणें जेवन घेवच्या. तुजे हात लांब सोड देवाची कृपा जेवन घेवच्या. वय केन्ना ह्यो आकडलेलो मनीस जेजूच्या आदेशाक पाळो दिता आनी आपले हात लांब करता आनी गूण जाता. तर मोगाच्यानो जेजू क्रिस्तान आकडलेल्या मनशाक दिल्लो आदेश, तोच आदेश जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुमकां दिता. तर पेल्याच्या सेवेन, देवाच्या सेवेन आमचें जिवीत समर्पूंक जाय असली कृपा आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवे. आमेन.